नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांतलो एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय म्हणजे जो सगळ्यांच्या पोटतिडकीचो विशय, सगळ्यांच्या बोमलेच्या देठा कडेन आसलो विशय, आनी तो विशय म्हणजे म्हादयचो विशय. म्हादय ही आमची आवय. गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा म्हादयचेर आमचें जीवन कशा पद्दतीन अवलंबून आसा. आज म्हादयच्या उदकाक लागून खूब व्हडलो लढो सुरू आसा. म्हादय जर बंद जाली जाल्यार कितें जावंक शकता हें आमकां खबर आसा. आज आमी जाणा जावन घेवया की म्हादयचो विशय खंय पर्यंत पावल्लो आसा. आज आमच्या स्टुडियोन आसात एनवायरमेंटलिस्ट बाब राजेंद्र केरकार. तुमचें स्वागत आसा. नमस्कार. म्हादय हो एका एजी पर्यंत पावल्लो विशय आसा आजच्या क्षणाक, आनी म्हादयची लढाय गेली कितकीशीं वर्सां चालू आसा. आनी ह्या लढाईन भवितव्य आमी सकारात्मक आसतलें हेंच आमी धरून फुडें वयता. आज आमी केरकर हांच्या कडल्यान आयकून घेवया की म्हादयचो आजचो विशय कसो आसा आनी कितें आसा. एक सांगात, आज नेमकी म्हादयची स्थिती कशी आसा आनी कितें स्टेटस आसा. आता म्हादय पाणी वाटप लवाद जे आसा, ह्या लवादान 2018 म्हणजे 14 ऑगस्टा दिसा अंतिम निवाडो दिल्लो आसा. आनी ह्या अंतिम निवाड्यान 3.9 TMC फीट उदक कर्नाटकाक दिल्लेलें आसा, 1.33 TMC फीट उदक दिल्लेलें आसा महाराष्ट्राक, आनी 24 TMC फीट उदक दिल्लें आसा गोंयांक. आता ही वस्तुस्थिती आसा. ही वस्तुस्थिती आमी केन्नाच न्हयकारूंक जायना. ही वस्तुस्थिती सत्य आसा आनी जवळ जवळ 24 वर्सां ही वस्तुस्थिती तशीच उरतली. तितून आनी कितें बदल जावचो ना. आता कितें केल्लेलें आसा, गोवा सरकारान हांवें परते परते तांकां सांगतालो की लवादा कडेन वचो नाका. हे लवादा कडेन गेले आनी लवादान जेन्ना निकाल दिलो तेन्ना सगळ्यांनी सेलेब्रेशन केलें, उत्सव केलो साजरो की गोवा जिखले म्हणून. मागीर हांवें सातत्यान सांगत रावलो की तुमी जिखले कशे. अरे जेंकां म्हणजे ज्यांच्या राज्यान ती न्हंय कमी प्रमाणान वता त्या लोकांक जवळ जवळ 3.9 TMC फीट उदक जे आसा ते व्हरपाक मेळ्ळें आवटसायड बेसीन. म्हणजे हांव म्हणना की तेंच्यांनी जर स्वता त्या म्हादय खोऱ्यांतल्या लोकांक जर वापरलेलें उदक ओके आसा, पूण हे हुबळी धारवाड आनी जवळ जवळ 150 किलोमीटर पयस आसलेल्या परिसरान हे उदक व्हरता. म्हणजे तेंच्या कडेन नित्य उदकाचे स्रोत आसतना हे उदक गोंयच्या हक्काचें उदक, त्या भागातल्या सीमा भागातल्या लोकांच्या हक्काचें उदक, ते उदक व्हरपाक अनुमती दिली. हितून कसलो विजय आमचो. आनी जी न्हंय ती कमी प्रमाणात म्हणजे बेळगांव जिल्ह्यातल्या खानापूर ह्या तालुक्या पुरतीच ती मर्यादीत आसा. आनी ही मागीर न्हंय जी आसा ही गोंयांत येता आनी गोंयचे जास्तीत जास्त म्हणजे आमी जर 1580 चौरस किलोमीटर तेचे क्षेत्रफळ घेतले जाल्यार चडांत चड 70% पेक्षा जास्त क्षेत्रफळ ह्या आमच्या एकंदर राज्यान आसतना ह्या न्हंयचे उदक मोठ्या प्रमाणात वळोवन व्हरपा खातीर तांकां अनुमती मेळटा. हितून आमचो अजिबात विजय ना. आनी हे जेन्ना लक्षात येयलें तेन्ना सरकारान मागीर स्पेशल लीव पिटिशन जे आसा ते फायल केलें. ते लीव पिटिशन फायल करून आमकां जो निकाल मेळ्ळो आसा तो आमकां उदक जे आसा ते कमी मेळ्ळेलें आसा. 24 TMC फीट ना, आमकां आणखी उदक मेळपाक जाय. मागीर तीच रीज आसा ती कर्नाटकान ओडल्या आनी महाराष्ट्रानूय तशीच मागणी केल्लेली आसा की आमकां आणखी उदक मेळपाक जाय. म्हणजे 3 राज्यांच्यो याचिका सद्या सर्वोच्च न्यायालया समोर आसा. आनी मागीर आमी लवादा कडेन काही विशय मांडलेले आसा, ते बी आयज पर्यंत भिजत पडलेले आसा. आनी लवादा उपरांत लवादान जवळ जवळ 2018 हो निर्णय दिलो आनी गेल्या वर्सा 2023 प्रवाह नावाचे प्राधिकरण जे आसा, ऑथॉरिटी आसा, ते नियुक्त केलेले आसा. आता ही ऑथॉरिटी नियुक्त केलेली आसा, त्याचे अध्यक्ष आसा PM स्कॉट. आनी आमी जर पळयले त्याचे सदस्य जे आसा हे सगळे तात्पुरत्या स्वरूपाचेर त्यांची नियुक्ती केलेली आसा. आनी त्यांची ताकद जी आसा ही कितली आसा ही आता येणाऱ्या दिसांनी कळटली. म्हणजे सध्या हो विषय जो आसा हो विषय आता सर्वोच्च न्यायालयासमोर आसा. आनी जेन्ना भारत सरकारान एक कायदो केल्लो आसा, तो कायदो म्हणजे आंतरराज्य जलविवाद लवाद कायदो. हो 1956 पंडित जवाहरलाल नेहरूच्या कारकिर्दीत जालो. आता हो जो कायदो आसा त्या कायद्याच्या अंतर्गत जेन्ना अंतिम निवाडो दिता तो अंतिम निवाडो सुद्धा तुम्ही सर्वोच्च न्यायालयान तेका आव्हान दिले
जाल्यार तेच्या खातीर स्पश्टपणान तुमी पुरावे कितले सादर करताले तेचेरूच तो निकाल जो आसा हो अपेक्षीत आसा. आता आमी पुरावे सादर करपाक सक्षम ठरोवंक ना, फक्त प्रत्येक वेळा एका सामान्य मनशान म्हणजे हांवें सरकाराच्या लक्षान हाडून दिले, अरे तुम्ही जे गजालीचे अस्तित्व मानिना ती म्हणजे म्हादय अभयारण्य, ह्या म्हादय अभयारण्याचो उपयोग तुम्ही ढाल कशी करात, आणि तीच आता परती परती आमचे सरकार जे आसा ती ढाल म्हणून वापर करता, आणि दुसऱ्या वटेन ते जंगल आसा ते कशे काबार जाताले हेच्या खातीरूय यत्न करता. म्हणजे अशी दुटप्पीपणा जी आसा ही गोंयान आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे ज्या जंगलाचो अस्तित्वाची खूण जी आसा, कुरू जी आसा, हो पट्टेरी वाघ आसा जाका आमी दांडियो वाघ म्हणटा, त्या दांडिया वाघाचे अस्तित्व उरले जाल्यार हे जंगल आसा तेचे अस्तित्व उरताले, हे जंगल उरले जाल्यार उदक उरताले. हे सादो सोपो विषय ज्या लोकांक कळना ते लोक आता कशें आसा की आमी म्हादय गोंयकारांक न्याय मेळून दिताले अशें परते परते सांगत आसा. पूण आमी अशा वळणार पावलेले आसा की ज्या वळणाचेर आमी व्यवस्थितपणान भारताचो वन्यजीव कायदो आसा तेच्या भितर तरतुदी आसा, मागीर आमकां नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ आसा, आमच्या कडेन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट आसा. हे सगळे कडेन मांडणी करतना आमी जर सादूरपणान करूंक ना न्हू जाल्यार आमचेर ती परती बुमरँग जावंक शकता, आनी तशीच परिस्थिती आमचेर आयज येयल्ली आसा. पण एकूच म्हाका सांगा, आतां इतको तेंप सुप्रीम कोर्टान ही लढाई चालू आसा, लवादा कडेन सगळ्यो गोश्टी आसा, म्हाका एक सांग, ज्या पद्दतीन मांडूंक जाय त्या पद्दतीन मांडप जायना हो विशय. आता कशें आसा, हो विशय मांडपा खातीर तितको अभ्यास जाय. आता हांव एक गजाल सांगता की हांव कर्नाटकाचो म्हणजे व्हडली तेंची स्तुती करिना, पूण कर्नाटकाचे जे मुखेली आसा म्हणजे न्यायालयान हो विशय मांडपी मोहन कतर्की म्हणून, तो मोहन कतर्की गेली 20 वर्सां ह्या विशयाक इतको चिकटून रावलेलो आसा की दर 6 म्हयन्यांनी ॲडव्होकेट मोहन कतर्की जो आसा त्यांचो सिनियर कावन्सील हो ह्या भागान येता, त्या कणकुंबी हांगासर थंय पळोवणी करता, आनी आपल्या बरोबर आपल्या वांगडा जी टीम आसा त्या टिमींक कशा पद्दतीन आमी ह्या हितून यश साध्य करूंक शकता हे मुद्दे जे आसा हे तांकां पटोवन दिता. आनी जेन्ना तुमी प्रत्यक्ष एखादी गजाल पळयता तेन्ना तुमकां कळटा की बाबा कितके गांभीर्य आसा, आमचे तशें जायना. म्हणजे कर्नाटकान खूप गांभीर्यान हो विशय घेतलेलो आसा. गांभीर्यान त्यांच्या सरकारानूय घेतला, त्यांच्या मंत्र्यानूय घेतला, त्यांच्या आमदारांनी घेतला, त्यांच्या खासदारांनी घेतला, आणि त्यांच्या वकिलांनी घेतलेलो आसा. उलट आमचे वकील आसा खंय बुड्डूंक मेळटा, खावंक मेळटा कितें जाल्यार पळयता तुमी. जर एकंदर सुरवाती पासून हो लढो पळयलो जाल्यार लक्षात येतालें की कशा पद्दतीन लुटालूट चलयलेली आसा. म्हणजे कांय लोक जे आसा की हे आमकां बाबा सोन्याची तांतयां दिणारी कोंबडीच आसा म्हादय म्हणजे, आनी तशा पद्दतीन लोक तेचो वापर करतात. खूब वायट दिसता की एके वटेन मोहन कतर्की आनी तेंची टीम ज्या पद्दतीन काम करता आनी दुसऱ्या वटेन आमी काम करता हे पळयल्यार खूप परिस्थिती बिकट अशें दिसता. आमी जर जंगल, जमीन आनी उदक ह्या गजालीचो गांभीर्यान विचार करूंक ना जाल्यार येणारो कालखंड आसा हो गोंया खातीर खूपच भयानक असो आनी कठीण वचूं शकता. कठीण वचपाक आतां सुरवातूच जाल्लेली आसा. लोक आतां म्हणजे जेन्ना बदा बदा पावस पडटा तेन्ना लोक तितून बुडटा, आनी जेन्ना गिमाचे दीस येता तेन्ना उदका खातीर लोक कट्ट्यो घेवन उदक सोदपाक वयता. म्हणजे काणकोणा सारक्या परिसरान हांवें पळयलां की गांवडोंगरी लोक कशा पद्दतीन कट्ट्यांनी उदक भरता, 70 लोक कट्ट्यांनी कशें उदक आजुनूय भरता. हे कित्याक लागून भरता हे जांकां कळना. अरे जंगल सुरक्षीत दवरात, लोकांक सांगात की जंगल तुमी राखून दवरले तुमकां सकयल झरे मेळटा, जलस्रोत मेळटले. तशें जायना. आतां तुमी जर हो ज्या जाग्याचेर कदंब पठार आसा तो जर पळयलो जाल्यार चिंबलाक एक मोठो इतिहास आसा. थंय बोंदीर नांवाचो परिसर आसा जाका बंदर म्हणटा. आयज बंदरार सांताक्रूज हांगासर जर तुमी गेले आनी पळयले हांगा बंदर आसले म्हणून सोदपाक गेले जाल्यार तुमकां तें मेळचें ना बंदर. आनी ही न्हंय जी आसली आतां जी आमच्या चिंबलाच्या सकयल वयता तिचो उगम मुबा देण्याचेर जाता ती न्हंय पळयली, किंवा आमच्या नागाळी हांगासर सांतिनेज
नदी जो उगम जाता हो पळयलो हो आयज ती गटारां कित्याक जाली हेचो आमी केन्ना विचार करूंक ना. तीच परिस्थिती आता आमी म्हादयची पुराय तरेन करपाक लागलेली आसा. गोंयांच्या अस्तित्वाची कुरू आसलेली एकमेव नदी. हांव जेन्ना कर्नाटका कडेन पळयता, महाराष्ट्रा कडेन पळयता, त्या राज्याक प्रचंड मोठ्यो न्हंय आसा. आता तुमी जर महाबळेश्वराक गेले जाल्यार महाबळेश्वराक तुमी पळयता की थंय कृष्णा नदीचो उगम जाता आनी कृष्णा नदी मागीर थंयच्यान सुरू जावन आंध्र प्रदेशाक हमसादेवी हांगासर ती बंगालच्या उपसागराक मेळटा. म्हणजे इतको मोठो आवाटो तिच्या आसा आनी त्या न्हंयचेर केदे व्हडल्यो प्रकल्प बांदल्या कर्नाटकान. आता आलमट्टी धरण जर पळयलें जाल्यार आमी थक्क जावंक येता पळोवपाक केदो व्हडलो धरण प्रकल्प बांदला किंवा कितलीशीं धरणां तेंच्यांनी बांदलेली आसा. आनी मागीर कर्नाटकाच्या दिशेन पळयता तेन्ना तांकां कावेरी मेळ्ळ्या आनी जी गोदावरी महाराष्ट्रान उगम पावता ती जवळ जवळ एक पंचमांश भारत जो आसा हो व्यापता. येदो व्हडल्यो न्हंय मेळ्ळेले आसा आनी आमची न्हंय जी आसा न्हू एक गोंय सरकारान कर्नाटकाक सांगूंक जाय आसलें बाबा ही न्हंय जी आसा ही तुमच्या कृष्णा न्हंय जी आसा ह्या कृष्णा न्हंयची उपनदी जी आसा मलप्रभा ह्या मलप्रभेच्या जे ल्हान ल्हान स्रोत आसा त्या ल्हान ल्हान स्रोतांक सुद्दां ही न्हंय तुलना करूंक शकना. तुम्ही जर पळयत जाल्यार कळटलें की 2525 किलोमीटर लांब गंगा नदी आसा आनी आमची न्हंय जी आसा मांडवी जी आमी म्हणटा म्हादय म्हणटा 111 किलोमीटर लांबाची नदी आसा. कांयच ना इतकी ल्हान नदी आनी इतक्या ल्हान राज्या खातीर तिचें अस्तित्व कशें म्हत्वाचें आसा हे आमी गोवा गव्हर्नमेंटाक कळोवंक जाय आसलें आनी ते सांगपाक मांडपाक आमी खंय तरी चुकले आनी तेचे दुश्परिणाम जे आसा आतां न्हू फुडल्या 24 वर्सां म्हणजे 48 वर्सां 2048 लवाद परते बसताले आनी ते म्हणटाले की तुमकां आमी 24 TMC फीट उदक दिल्लें तेचो वापर खंय केला तो दाखयात तेचो हिशोब आमकां दाखयात आनी तो जर दाखोवपाक आमी चुकले जाल्यार परते वाढून उदक कर्नाटकाक. म्हणजे हाचो अर्थ असो जावंक शकता की जर हे 24 TMC उदक तुम्ही वापरूं शकले ना म्हणजे तुमकां उदकाची गरज ना अशी दिसता असो एक थंय तर्क काढू शकता. आता आणि एक विशय सांगा सर म्हणजे लवाद स्थापन जावच्या पयलीं हे मॅटर आहा ते सुप्रीम कोर्टान आसलें पण म्हाका दिसता दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना ते सुप्रीम कोर्टातली केस फाटी घेतली. हो कित्याक लागून घेवपाक म्हणजे हे कितें जालें नेमकें कशें आसता न्हू आमच्या गोंयांतल्या एकंदर राजकारण्याची मानसिकता पळयली एकंदर सगळे राजकारणी जे आसा दिगंबर कामत आसत न्हू सगळ्या प्रकारचे राजकारणी जे आसा हे आपले स्थान जे आसा आपली सत्ता जी आसा ही सत्ता तांकां तिगोवपाची आसता आनी ती तिगोवपा खातीर तांकां जाय त्यो म्हणटा तश्यो कॉम्प्रोमायज हो विशय येता करचो पडटा आनी तशें ते प्रत्येक जाण करीत आसा. आनी एकंदर सुरवाती पासून तुम्ही जर पळयशात जेन्ना आमचे लुई प्रत बार्बोजा नांवाचे मुख्यमंत्री आसले तेंच्यांनी ठामपणान सांगले की ना दूधसागर आपूण करूंक दिवचो ना. कित्याक त्या वेळार गोंयांत सरकार असले ते प्रादेशीक पक्षांचे सरकार असले आनी तो मनीस आसलो डॉक्टर लुईस प्रत बार्बोजा ताका खबर आसली की दूधसागर बाबा आडायलो जाल्यार कितें दुश्मन जावंक शकता म्हणून लुईस प्रत बार्बोजा आसा आमची शशिकला काकोडकर ताई आसा ह्यांच्यांनी ठामपणान सांगले कित्याक हे विशय जे आसा हे प्रादेशीक पक्ष तितके सक्षम जावन जर मांडीत जाल्यार हेचेर केंद्र सरकार जे आसा अनुत्तरीत जाता. आता कशें जाल्लेलें आसा की खंयचे आमच्या गोंयांत जे पक्ष आसा हे पक्ष आसा हे केंद्र सरकार किंवा आमचे केंद्रान दुसरे पक्ष आसा तेंचेर अवलंबून आसा आनी अशे पक्ष जे आसा हो विशय कित पर्यंत मांडटाले हो त्या व्यक्तीचेर आसता. एखादो व्यक्ती जर आसा तो बरो कुशाग्र बुद्धिमत्तेचो आसा आनी तो राज्याच्या अस्तित्वान प्रेरीत जाल्लो आसा जाल्यार तो खंयच्याय पक्षान आसलो जाल्यार तो विशय मांडटा. पूण जायते फावटी लोक जे आसा ते तडजोडी करता आनी तशीच ती तडजोड जाल्लेली आसा आनी अश्यो तडजोडी खूब वेळा गोंयान जाल्लेले आसा आनी ते खूब दुःखदायक अशी गोश्ट आसा भयानक अशें हे सगळे राजकारण उदका खातीर चल्लेलें आसा. एक सांगात म्हाका गोंयचें कितकें क्षेत्रफळ आसा पळयात तें म्हादयचेर अवलंबून आसा. आतां गोंयचे आमी जर पळयले आमच्या कडेन उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा म्हणटा आनी सुरवातीक तर लोक जे आसा दक्षिणेचे ते म्हाका सांगताले अरे तो तुमचो प्रश्न न्हू. मागीर हांव जेन्ना तांकां सांगपाक सुरू केलें की बाबा तुमकां नदी हे कितें खबरूच ना तुमी नदी हो प्रकार अनुभवूंक ना. दक्षिण गोंयांतलो धारबांदोडा तालुका आसा किंवा सांगे तालुका आसा ह्या सांगे तालुक्यान
तल्यो कांय न्हंयो आसा किंवा धारबांदोड्यांतल्यो कांय न्हंयो आसा, मोठ्या प्रमाणांत धारबांदोड्यांतल्यो सगळ्योच न्हंयो ज्यो आसा ह्यो पुराय तरेन म्हादयच्या परिसरांतल्यानूच येता, ताका म्हादयचो वाठार म्हणटा. आनी कर्नाटकान जे काळी टायगर रिजर्व आसा, भीमगड टायगर रिजर्व आसा, भीमगड वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, आनी गोंयचे जे म्हादय अभयारण्य आसा हो पुराय आवाठ जो आसा हो म्हादयच्या परिसरान येता. आनी ह्याच परिसरांतल्यान मोठ्या प्रमाणांत उदक जें आसा हे फोंडा, मागीर तिसवाडी तालुका, हे जे म्हत्वाचे जे शहरी भाग आसा हांकां पिवपाचें उदक जें आसा हे पिवपाचें उदक ह्या दूधसागर, खांडेपार, गांजे ह्या प्रकल्पांतल्यान मेळटा. दुसरें म्हत्वाचें म्हणजे आमी विसरता की बाबा 2000 वर्सां पयलीं मांडवी ही न्हंय स्वतंत्र न्हंय नासली. ती न्हंय जी आसा आनी जुवारी ही एक न्हंय आसली. आनी ही एक न्हंय आसलेली आयज सुद्दां आमी जर कुमारजुव्याचो कालवो आसा तो जर पळयलो जाल्यार आमच्या लक्षांत येतलें की मांडवी न्हंय जी आसा ही दिवारच्यान फुडें भाणस्तारीच्यान मडकयच्यान वचून त्या जुवारी न्हंयक मेळटा. म्हणजे ह्या मांडवीची थंय तो संगम दिसता. हय, दोगांयचें मिलन जाता. आनी एक गजाल एनआयओन अभ्यास केल्लो तेतूंतल्यान स्पश्ट जाल्लेलें आसा की आयज जुवारी न्हंयची क्षारता जेका आमी सलायनिटी म्हणटा ही मोठ्या प्रमाणात वाडत आसता. आनी ती नियंत्रीत करपाचें काम निसर्गाच्या माध्यमांतल्यान मांडवी करीत आसा, कित्याक ती मोठ्या प्रमाणात गोडे उदक जे आसा हे हाडीत आसता. 2008 एका राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेच्या शास्त्रज्ञानान अभ्यास केला आनी त्या अभ्यासांतल्यान स्पश्ट जाल्लेलें आसा की बाबा गोडे उदक जे आसा हे गोडे उदक पावसाच्या दिसांनी जेन्ना ते खाऱ्या उदकान मेळटा तेन्नाच ही जी खारसाण जी आसा, सलायनिटी आसा ही नियंत्रीत करपा खातीर तेचो म्हत्वाचें योगदान जाता. त्या खारसाण जर आसा ही जर वाडयत जाल्यार कशी परिस्थिती जातली. आमी पयल्या आफ्रिकेंतल्या ज्या परिसरान आदिमानव जन्माक येयलो तेची भरभराट जाली, तो इथिओपिया देश जर आसा आनी सोमालिया हे सगळे प्रांत जर पळयले जाल्यार आयज सोमालियांतलो राष्ट्रांतलो पालक जो आसा आपल्या भुरग्याक एक ग्लास भर पिवपाचें उदक एका आठवड्या पुरते सुद्दां दिवंक शकना. इतली भयानक परिस्थिती त्या राज्यांचेर येयल्ली आसा. खंयच्यान दिताले उदक तुमी? खंयच्यो कंपनी तुमकां उदक दिताल्यो? उदक हे अजून पर्यंत तरी आमी तयार करूंक शकूंक ना, आर्टिफिशियल जावंक ना ते. कारण आता ते जेन्ना शक्य जातले आता सगळे तांदूळ बिनूळ लोक करतात म्हणून लोकांची तशेंच आसा की फाल्यां एक टॅबलेट मेळटली आनी आमची उदकाची गरज भागतली. तशें जावचें ना. हे जे मनशाचें पोट आसा इतके भयानक आसा की तेका निसर्गांतल्योच गजाली लागता आनी आमची रचना जी आसा म्हणजे आमी जेन्ना हे सगळे पोटांतले सगळे बदलताले आनी ते जेन्ना मॅकनायज करताले तेन्ना हे शक्य आसा. आता एक गोष्ट आहा भितर म्हणजे म्हादयक लागून जी क्षारता आसा पळय ती बॅलन्स उरता. हय. आनी ती बॅलन्स उरल्या कारणान आमचें पर्यावरण आसा, आमची वनां आसा पळय ती ही सारकी वेवस्थीत उरता. आतां म्हादयचो जो हें आहा पळयात, आतां सादारणपणे कितकी कम्युनिटी आसा पळयात गोंयांतली ही म्हादयचेर अवलंबून आसा. आतां कशें आसा न्हू, जवळ जवळ 43% गोंयचे लोक जे आसा न्हू तांकां पिवपाचें उदक जें आसा हे पुरोवपाचें माध्यम ही एकमेव नदी आसा. हांवें सुरवातीकूच सांगलें की ओपा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या विश्वेश्वरय्याच्या कारकिर्दीन 1955 पुर्तुगीज आसतना तो अंमलात येयलो आनी तेच्या उपरांत मागीर सरकाराक आतां लक्षांत येयलें की आतां तें उदक पावना म्हणून तेंच्यांनी हांगासर गांजे हांगासर परते व्हडलो एनीकट बांदला आनी तें उदक मोठ्या प्रमाणांत हाडीत आसता. हे इतले मोठ्या प्रमाणांत सगळो उत्तर गोंयचो शहरी भाग जो आसा ह्या शहरी भागाक हें उदक जें आसा ह्या न्हंयतल्यान मेळटा. आनी बाकीचो आमी आवाठ जर पळयलो म्हणजे गोंयची लोकसंख्या जर आमी ढबळ मानान 20 लाख जर मानली जाल्यार 20 लाखांतली आमकां जवळ जवळ 10 ते 10 लाख लोक जे आसा ह्या 10 लाख लोकांक प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष रित्या म्हादयच्या उदकाचेर तेंचें जीवन अवलंबून आसा. गोंयचे जे 12 तालुके आसा 12 पैकी 6 तालुके जे आसा ते पुराय तरेन ह्या न्हंयचेर अवलंबून आसा. म्हणजे एकूणच अर्दें गोंय आसा, अर्दें गोंय ह्या न्हंयचेर अवलंबून आसा. अर्दें गोंय हांव सांगता की अर्दें गोंय. पूण दुसरें तुमी विचारूंक जायना की कुमारजुवा कालवो जो आसा तो कुमारजुव्या कालव्यांतल्यान उदक जर वचोंक ना जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्या लोकांचें जीवन जें आसा खारसाण वाडोवन त्या न्हंयचें चक्र बदलून तांकां जाय ती दुयेंसां जाय ती परिस्थिती हाती भायर येवंक शकता.
म्हणजे एकूणच म्हादयचो जर विशय पळयलो जाल्यार गंभीर आसा आनी तेजी व्याप्ती खूब व्हडली आसा आनी ताका लागून म्हादयच्या विशयाचेर गव्हर्मेंटान किंवा आमी सुद्दां तितक्याच गांभीर्यान पळोवंक जाय. आतां दुसरो विशय आसा तो म्हादय आनी नेत्रावळी अभयारण्य आसा पळय, म्हादयचो लढो जेन्ना आमी दिता पळय, ह्या दोनी अभयारण्याचें म्हत्व थंयसर कितकें आसा? आता कशें आसा की म्हादयचो उगम जो आसा हो जरी कर्नाटकांतल्या भीमगड अभयारण्यात जालो आनी मागीर ही न्हंय जी आसा ती देगांव म्हणून खानापूरच्या 30 किलोमिटर अंतराचेर गांव आसा, थंयच्यान मागीर ती प्रत्यक्ष यू टर्न घेता आनी यू टर्न घेवन ती परती गवाळी गांवांत येता आनी गवाळींतल्यान मागीर ती पुराय कर्नाटकाच्या त्या वाठारांतल्यान भीमगडाच्या वाठारांतल्यान सकयल येता आनी कृष्णापूर म्हणून जो कर्नाटकाचो निमाणो केळील गांवांतलो भाग आसा त्या भागांतल्यान ती सत्तरी तालुक्यान कडवळ गांवांत प्रवेश करता. तर कशें आसा की ही न्हंय जर आमी एक जिवंत प्रणाली म्हणून जेन्ना पळयता तेन्ना तिचें अस्तित्व हे भीमगड अभयारण्याचेर अवलंबून आसा आनी मागीर फुडें ती जेन्ना व्हांवता तेन्ना ती पुराय म्हादय अभयारण्याचेर आसा. मागीर कांय जे भाग आसा आतां उगे ह्या भागांतल्यान जे उदक येता जुवारीक आतां येता किंवा फुडल्या हितूंतल्यान विरंजोळ म्हणून जो भाग आसा त्या भागांतले उदक जे दूधसागराक येवन मेळटा, हे सगळे जे आसा हे आमचो नेत्रावळी अभयारण्याचे जंगल आसा त्या जंगलाच्या अस्तित्वाक लागून आमकां ह्या दूधसागराच्या पट्ट्यान सुद्दां उदक मेळटा. आतां म्हादयचो जो परिसर आसा ह्या म्हादयच्या परिसराचेर पुराय तरेन आमच्या गोंयचे जीवन, आमच्या गोंयचे पर्यावरण, आमचे गोंयचे वन्यजीव आनी आमी जर पळयले की आमची जी अभयारण्य आसा, गोंय ह्या राज्यान 6 अभयारण्य आसा आनी 1 राष्ट्रीय उद्यान आसा. त्या 6 अभयारण्या पैकी केवळ खोतीगांव आनी नेत्रावळी जर सोडले जाल्यार बाकी सगळीं अभयारण्यां जी आसा यांचे अस्तित्व हे ह्या मांडवी किंवा म्हादय न्हंयचेर आसा. डॉक्टर सलीम अली बर्ड सँक्च्युरी ल्हान आसा सँक्च्युरी, पूण ती पुराय सगळे पोशक तत्वां जेन्ना त्या मांडवी न्हंयतल्यान ती येतात आनी आमकां दिवार पासून दिवाडी पासून ते चोडणा पर्यंत ते सगळे पोशक तत्वां वयता, तेचेरूच आमची सुंगटां, तेचेरूच आमच्यो कुल्ल्यो, तेचेरूच आमचे सगळे नुस्तें जें आसा हेची पैदाशी जाता. आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलेलें आसता की आमच्या गोंयच्या एका आमदारान जवळ जवळ 30-40 वर्सां पयलीं एक जंगलाचो तुकडो कर्नाटकान घेतलो आनी तुकडो कर्नाटकान घेवन तेणी थंय सगळें तें साफ केलें आनी तें साफ केल्या उपरांत आयज गोंयच्या लोकांक खूब फायदो जाल्लो आसा. कित्याक लागून त्या आमदारान तेन्ना कर्नाटकांतले जंगल तोडले म्हणून आतां नवीन रायबंदरांनी आमी चोडणाच्या मदीं बेट पळयता, हे तेचे गिफ्ट आसा गोंयांत. आतां गोंय सरकारांचे तशीच म्हाका दिसता तरी मानसिकता आसा की म्हादयचे जंगल सगळे काबार करप, ते काबार केले की नवीन फुटबॉल ग्रावंड तयार करपाक, नवीन बिल्डरा खातीर प्रॉपर्टी तयार करपा खातीर एक सोय जातली. सोय जाता. आतां एक आमी हें सगळें पळयल्या नंतर एक आमकां दिसून येयलें, गोंयचें जिवनमान आसूं न्ही, गोंयची वनसंपदा आसूं न्ही, गोंयांतले नुस्तें किंवा बाकीचे सगळ्यो गोश्टी आहा पळय ते पूर्णपणान म्हादयचेर अवलंबून आसा पूर्ण. आनी हें म्हादय जर नासलें, म्हादयचो फ्लो जर वळयलो कर्नाटकान जाल्यार गोंयचें कितें जाय तें सांगूं नजो, अशा प्रकारची स्थिती आसा. आमी तुमच्या कडल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी आयकून घेतल्यो. आमी आतां एक थोडोसो विराम घेवया आनी परत एकदां सुरू करुया. नमस्कार, पुन्हा एकदा स्वागत आसा. आतां आमी पळया म्हादय संदर्भान लिगल पार्ट कितें आसा तो, टॅक्निकल पार्ट कितें आसा तो आनी म्हादयचो लढो कशा पद्दतीन फुडें वयतलो तो. आतां ताज्या पयलीं एक मातशें आमी जाणा जावन घेवया. म्हादयचें उदक आसा तें वळयल्लें आसा कर्नाटकान, बऱ्याच प्रमाणान वळयल्लें आसा. त्यामुळे तिजो फ्लो आसा पळय तो पयलींचो फ्लो आसा की तेज्या पेक्षा मातसो कमी जाल्लो आसा, अशें कितें आसा? आतां हांव स्पश्ट सांगता की हो जरी विशय आमी म्हादय ह्या नांवान वळखता तरी म्हादय न्हंय जी आसा ही मोठी न्हंय आसा, म्हणजे आमच्या गोंया खातीर
पूण कर्नाटक आनी महाराष्ट्रा खातीर ती एक ल्हानसो उपनदी आसा. तर ही जिका आमी मांडवी म्हणटा पणजे हांगासर, तीच म्हणजे कर्नाटकान आनी सत्तरी भागांत तिका लोक म्हादय म्हणटा. आनी जेन्ना ती उसगांव पावता, उसगांवच्यान गांजे पर्यंत म्हणजे गांजे पर्यंत लोक तिका म्हादय म्हणटा आनी मागीर उसगांवच्यान फुडें सगळे तिका मांडवी म्हणटा. आतां मांडवी हे नांव पडपा खातीर पयलींच्या तेंपार एक प्रकारचो कर्ज आसा, हो जहाजांक भरचो पडटालो आनी जी कर गोळा करपाची जागा आसली तिका मांडवी म्हणटा. आनी मांडवी हे नांव केवळ गोंया पुरतेंच मर्यादीत आसा अशें ना. महाराष्ट्रानूय आमकां वेंगुर्ला हांगासर मांडवी पळोवपाक मेळटा, गुजरातानूय मांडवी पळोवपाक मेळटा. म्हणजे मांडवी हे एक टॅक्स कलेक्शन सेंटर, कर प्रणालीचो एक भाग. हय हय. आनी तेचे वयल्यान ह्या न्हंयक ते मांडवी नांव मेळ्ळें. ही आमी सत्तरी तिका म्हादय म्हणटा. आतां म्हादय कित्याक म्हणटा, लोकांक खबर आसली की ही नदी जी आसा ही तेंचें जीवन आसा आनी तेका जीवन आसल्या कारणान तेंकां ते आईचें रूप कशें दिसलें आनी तेका तेंच्यांनी मोठी आई कोण जर आसा आमची, म्हाजी आई म्हाका जन्म दिणारी, आनी तेच्या पेक्षा मोठी खंयची आई, कित्याक म्हाज्या ह्या आईक जगोवपी जी आई आसा ती म्हादय अशी तेंकां धारणा जाली. आनी तेंच्यांनी मागीर तिका त्या रुपान पुजपाक प्रयत्न केलो. आनी तुमकां न्हू खूब अश्यो गोश्टी सांस्कृतीक ऐतिहासीक माध्यमांतल्यान जेन्ना तुमी ह्या गजाली कडेन पळयता तेन्ना थक्क जाताले की बाबा जगाच्या ह्याच भागान ह्या न्हंयक जे आसा ते मुर्ती रुपान लोक सातेर म्हणून पुजता, महिषासूर मर्दिनी म्हणून पुजता. आनी केवळ इतक्याच भागांत तिका ते नौकेन बसयलेली आसा. हे अद्भुत सगळें आसा. कित्याक तर लोकांचें जीवन जें आसा न्हू इतले समरस जाल्ले त्या न्हंये कडेन, वृत्तीच्या अस्तित्वा विना लोक चिंतूंकूच शकना की म्हाजें जगणें जें आसा हें कशें ग्रेस्त जातालें, म्हाजें जगणें जें आसा हें फुडें कशें वयतालें. आनी म्हणून हे लोक जे आसा त्या न्हंयक पयलीं पासुनूच देवतेच्या रुपान पुजता. आतां ही जेन्ना आमी न्हंय म्हणटा तेन्ना आमी विसरपाक जायना की ती एक जीवन प्रणाली आसा, ती एक म्हणजे लायफ सस्टेनिंग मेकॅनिझम आसा. आनी हे जर उरताले जाल्यार तिचें अस्तित्व उरपाक जाय. आनी म्हणून जेन्ना आमी कर्नाटकांत ज्यो गजाली केल्या त्यो जर पळयत जाल्यार आतां सद्या आमी जर कणकुंबी हांगा गेले जाल्यार कणकुंबी हांगा चित्र कशें दिसता की तेंच्यांनी जवळ जवळ 5 किलोमिटर कळसा नालो जो आसा जेचो उगम कणकुंबीच्या रामेश्वर देवळा कडेन जाता, थंयच्यान मागीर म्हणजे रामेश्वर देवळा कडेन 2 न्हंयो ज्यो आसा त्यो उगम पावता. एक जी आसा ती मलप्रभा न्हंय जाता आनी कुडल संगमांक ती कृष्णे कडेन मेळटा कर्नाटकांत. दुसरी न्हंय आनी ती कुडल संगमा कडल्यान मागीर बंगालच्या उपसागराक वयता. आनी दुसरी जो म्हणजे आमची कळसा न्हंय आसा, ही कळसा न्हंय गोंयच्या दिशेन येता, तिका मागीर पारवडचो नालो मेळटा आनी ती मागीर आमच्या सुर्ला गांवांतल्यान सत्तरीच्या सकयल नानोडा न्हंय म्हणून वळखता. आनी हीच न्हंय मागीर फुडें उस्ते हांगासर मुख्य म्हादयक मेळटा. तर कशें आसा की सद्या कणकुंबी हांगासर तेंच्यांनी उदक जें आसा ते कितलें उदक वळयलां हें मोजपा खातीर आमकां माध्यमूच उपलब्ध ना. कित्याक पाण्याचो वांटप जें आसा हें 2018 जालें, पूण आमी लक्षांत हाडून दिलें लवादाच्या की कर्नाटक जें आसा तेच्याच पयलीं उदक तेंच्यांनी वळोवन येलां म्हणून. आनी ताका लागून 2014 जेन्ना लवादाच्या अध्यक्षांनी पळोवणी केली, PM आपले JM पांचाळ जे आसा तेंच्यांनी पळयले तेन्ना तेंच्या लक्षांत येयलें की कर्नाटक उदक जें आसा तें मोठ्या प्रमाणान व्हरता. आनी तेंच्यांनी त्या जो कालवो आसलो त्या कालव्याचें तोंड जें आसा तें बंद करपाक सांगलें. पूण कर्नाटकान त्या वर्सा 2014 तें तोंड बंद केलें. पूण नंतर अशा प्रकारची तेका म्हणजे षडयंत्र तेंच्यांनी आंखलें की उदक जें आसा तें परतें ह्या मलप्रभेच्या खोऱ्यान वयतालें. आनी आतां पावसाच्या दिसांनी इतलें मोठ्या प्रमाणान उदक वयता की बावडे खानापूरचे लोक जे आसा तांकां पुराची शिकार जावची परती पाळी येता. गेल्या कितलेशे वर्सां मलप्रभा जी आसा ही मलप्रभा न्हंय पावसान पुरान अशी ग्रस्त नसली. ती आतां 2014 उपरांत जर तुमी अभ्यास केलो आनी तो खरो अभ्यास करपाक जाय, तो अभ्यास केल्या उपरांत तुमच्या लक्षांत येतालें की हो पूर येता तेजें मुख्य कारण म्हणजे हे उदक जें आसा तें मोठ्या प्रमाणान पावसाच्या दिसांनी ह्या कळसातलें उदक जें आसा हे मलप्रभेन वयता. म्हणजे पावसाचें उदक कशा पद्दतीन मलप्रभेन वयता त्या पद्दतीची यंत्रणा तेंच्यान त्या पद्दतीन सगळें केल्लें आसा तेंच्यांनी. ऑटोमॅटीक पावसाचें उदक तेवटेन चल्लें.
आतां आमी एक गजाल पळयली की आमी म्हादय शिवाय दुसरो विचार करूं शकना आनी म्हादय ना जाल्यार आमचें गोंयचें जिवनूच ना अशा प्रकारचो एक हें आसा. आज म्हाका एक सांगात, आज न्यायालयीन लढाई चालू आसा, सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसा आनी सुप्रीम कोर्टान कर्नाटक आपली बाजू मांडटा, आमी आपली बाजू मांडटा गोवा सरकारच्या वतीन. पण म्हाका एक सांगात, गोंयची बाजू मांडटा पळय सुप्रीम कोर्टान, ती बाजू मांडटा आसतना सगळ्या प्रकारची काळजी घेतली वयता थंय? बऱ्याचदा ती काळजी घेतली वचना आनी ताका लागून मागीर कितें आसा की ते आमचेर परते बुमरँग गजाली जाल्ले आसा. आतां सरकारान जर म्हणजे गृहपाठ जर करून जर वचोंक ना, तेची पूर्व तयारी करूंक ना जाल्यार ह्या प्रकरणान आमचें वस्त्रहरण जावपाची जायत्या फावटी शक्यता जाल्लेली आसा. हेच्या पयलीं जाल्लेली आसा की आमी मेळयताले इल्ले आनी वर्तमानपत्राच्या माध्यमांतल्यान आमी कितें मोठे कितें तरी मेळयल्या भशेन सांगताले. येदे व्हडले मेळयले जाल्यार खंय गेले ते उदक ना न्हू, प्रॅक्टिकली उदक दिसूंक ना, उदक दिसूंक ना आनी वाटो जो आसा तो बी दिसूंक ना. म्हणजे 24 TMC फीट जे कॅल्क्युलेशन केला आतां 24 TMC फीट गोंया खातीर, ते मूळ कॅल्क्युलेशन आमी जर पळयलें न्हू ते CWCन केला. ती जेन्ना CWC म्हणजे केंद्रीय जल आयोग जो आसा हे न्हंयचो अभ्यास करतालो त्या वेळार गोंयान आपली बाजू भक्कमपणान त्या CWC कडेन मांडूंक ना. आनी एक गजाल लक्षात दवरपाची की गोंयान परते परते केंद्र सरकाराक सांगपाक जाय आसलें की बाबा तुमी जेन्ना हे ट्रायब्युनल चो कायदो केलो, म्हणजे इंटरस्टेट रिव्हर ट्रायब्युनल ऍक्ट म्हणून 1956 केलो, त्या वेळार गोवा राज्य म्हणून अस्तित्वात नसले, गोवा हो प्रदेश म्हणून अस्तित्वात नासलो, तो पुर्तुगीज इंडिया आसलो. पुर्तुगीज इंडिया जेन्ना आसलो आनी तो पुर्तुगीज इंडिया जेन्ना भारतान विलीन जालो 1961 त्या वेळार गोंयान मागणी करपाक जाय आसली की आमचो परतो विचार करपा खातीर तुमी कायद्यान दुरुस्ती करपाक जाय. ती मांडूंक ना, ती कोणीच आमच्या खासदारांनी मांडूंक ना, कोणीच आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी तो विशय गांभीर्यान घेवंक ना आनी त्याचे दुष्परिणाम जे आसा हे आतां आमचेर जाल्ले. इतकेच कित्याक तुमी आयज पर्यंत खंयच्याय पुस्तकान 1ली ते 4थी पर्यंत, 5वी ते 10वी पर्यंत, 11वी ते 15वी पर्यंत किंवा त्याच्या फुडें तुम्ही एक दीस सर्वे घेया भुरग्यांचो, शिक्षकांचो आनी कोणाचो, गोंयान कितल्यो न्हंयो आसा म्हणून विचारा. इतले अज्ञान आसताले. आयजूय पुस्तकां जी काडलेली आसा न्हू सरकारान तेतून चुकीची म्हायती भरलेली आसा. म्हणजे आमकां आमच्यो न्हंयोच खबर ना, खंयच्यान खंयची न्हंय येता आनी कितल्यो न्हंयो आसा. तेन्ना मागीर तुमकां हक्क वचना, तुमकां तुमच्या राज्यांतली न्हंयो खबर ना, तुमकां तुमच्या राज्यांतली सैमीक साधनां खबर ना, म्हणजे नॅचरल रिसोर्सीस खबर ना. मागीर ते कोणी लुटून व्हेल्यो किंवा कोणी ते वळयल्यो जाल्यार मागीर तेचो व्हडलोसो दुष्परिणाम जायना. आतां 2 दिसां पयलीं तुमी पळयताले की कर्नाटकांतले लोक कदंबा गाडयेचेर चडले, थंय अडयली तांच्यांनी, अडयली आनी वयर थंय करपाक लागले, सकयल बसून भजनां करपाक लागले, गावपाक लागले आनी सगळो ठणठणपाळ सुरू जालो. गोंयान कितें प्रतिक्रिया जाली कांय जावंक ना. हांव म्हणान तुमी तशा पद्दतीन कर्नाटकांतल्यो बसी आसा म्हणून, पूण खंय तरी एक रिएक्शन येवंक जाय. रिएक्शन जे आसा ते जावंक ना. कित्याक रिएक्शन कशें जातालें जेन्ना तुमच्या तोंडान येवपी उदक जे आसा तें बंद जाता तेन्ना लोक किळाज मारता, अरे म्हाका आतां उदक मेळना, खंयच्यान उदक हाडूं. आतां तीच पाळी आमचेर येतली आनी ही पाळी येवंक जायना जाल्यार आमचे वकील जे आसा, आमचे ॲडव्होकेट जनरल आसा, आमची लिगल टीम आसा, तेंच्यांनी गांभीर्यान हो विशय अभ्यास करपाक जाय. ह्या न्हंयचो जर अभ्यास जावंक ना जाल्यार परिस्थिती जी आसा ही आमचेर खूब बिकट येवपाची आसा. आनी आमी जेन्ना ती मांडटात, म्हणजे आतां डेरेक खंबाटा म्हणून जे आसा, जे आमचे मुख्य कावन्सील आसा ह्या एकंदर विशयाचे, तर त्यांच्या लक्षान ह्यो बाबी आमी हाडून दिवपाक जाय. आतां कशें जाल्लें आसा की बऱ्याचदा तुम्ही जर म्हणजे ते हे चालतात, म्हणजे सर्वोच्च न्यायालयान विषय येता त्या वेळार आमचे म्हणटा कावन्सील आसता हे गायबच आसता, नसतात थंय. म्हणजे अशें जायते अटेंड जायनात. हय, जायते फावटी जाल्लेले आसा. ह्यो गजाली ज्यो आसा ह्या गजालींचेर गांभीर्यान लक्ष दिवंक ना जाल्यार आमकां ह्या सगळ्या लढ्यात जे आसा ही खूप नुकसान जावंक शकता. हेच्या पयलीं जाल्लेली आसा आनी तेचें चित्र जे आसा हे लवादाच्या माध्यमांतल्यान स्पश्ट आसा. आनी कशें आसा की आमी पर्यावरणीय, आमी वन्यजीवाचो विशय तितून हाडलो आनी पयलेच फावट लवादान जे आसा हे
ई फ्लो जो आसा हो ई फ्लो खंय तरी तेंच्यांनी लक्षात घेतलो आनी त्याच बेजिसाचेर उदक जे आसा हे मेळ्ळें. खरें म्हणजे कर्नाटकांत 7.56 TMC उदक जे आसा ते मागलाले आनी 2002 अटल बिहारी वाजपेयी जेन्ना प्रधानमंत्री आसले त्या वेळार तांकां पत्र दिल्लें आनी ते पत्र दितना कशें दिलें, तो ऑफिसर जो आसलो WRDचो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर आसलो तो रिटायर त्याच दिसा जालो, त्याच दिसा त्यांनी ताका पत्र दिलें. मागीर त्या वेळार हांवें बोवाळ केलो, वर्तमानपत्रांत लेख लिहिलो आनी शेवटी मुख्यमंत्र्यांनी शिष्टमंडळ आसा ते सर्वपक्षीय शिष्टमंडळ दिल्ली आयले आनी ते पत्र जे आसा हे पत्र स्थगीत दवरले. ते स्थगीत दवरल्या कारणान आयज गोंयांक तेचो फायदो जाल्लो आसा, कित्याक कर्नाटक हेच्याच पयलीं 7.56 TMC उदक व्हरताले. आतां तांकां 3.9 TMC उदक जे आसा हे मलप्रभेच्या खोऱ्यान व्हरपाक मेळ्ळेलें आसा आनी 1.5 TMC उदक जे आसा हे तांकां त्या म्हादय खोऱ्यांतल्या लोकां खातीर वापरपाक मेळ्ळेलें आसा. म्हणटूच अश्यो विशय जे आसा हे विशय जर आमी न्यायालया समोर हाडटाले जाल्यार ताका क्षेत्रीय अभ्यास करप गरजेचो आसा आनी आमचे वकील आनी आमची जी अख्खी टीम जी आसा तेंच्यांनी हो विशय तशा पद्दतीन समजून घेवपाक थंय मांडपाची गरज आसा, समजून घेवन तो मांडपाक जाय. आतां तुमी पत्राचो विशय म्हटलो पळय, म्हणजे हांगासर आमी एक गजाल पळयल्या, म्हादई संदर्भात कर्नाटका कडेन बऱ्याच वेळा पत्र वेव्हार जाल्या, केंद्रांतसूनय जाल्या, गोवा गव्हर्मेंटांचो गोंयच्यानूय जाल्या आनी त्या पत्राचो फटकोय आमकां बसलेलो आसा. ती पत्र वेव्हार जे जाल्या पळय आनी ताका एक पॉलिटिकल एंगल दवरून ती पत्र वेव्हार जाला असो लोकांचें म्हणणें आसा. आतां आनी एक गजाल आसा हांगासर, ती खंयची, आतां गोंयांतले कितके लोक म्हादेचेर अवलंबून आसा, कितके वनक्षेत्र अवलंबून आसा, त्याच बरोबर वन्य प्राणी आसा पळय तेंची म्हणजे ते कितें जावंक शकता किंवा ते कितके अवलंबून आसा हेजो पूर्ण अभ्यास जाल्लो आसा. तेंच्यांनी गोवा सरकारान फाटीं एक समिती गठीत केली, म्हणजे हे केलेले, पूण त्या समितीन फुडें कितें केलें कांयच खबर ना. आतां सरकारान एक म्हणजे मोठा राणा भीमा देवी थाटान रिचर्ड डिसोजा आसले, गोंयचे मुख्य वनपाल आसले, चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, तांकां एडवायझर म्हणून नेमले. आतां तांकां एडवायझर म्हणून नेमल्या उपरांत कितके फावटी तेंच्यांनी त्या परिसराचो दौरो केलो आनी तेच्या उपरांत तेंच्यांनी कितें निष्कर्श काडलो तो विधानसभेन सुद्दां आमचे विरोधी पक्षाचे आमदार विचारान, म्हणजे तेचे वयल्यान तुमकां कळटा न्हू बाबा त्या रिचर्ड डिसोजाक नेमला, तेचो तुमी मदत खंय घेतली आनी तेणी कितें हें केलां तेचेर आमकां तुमी बाबा विधानसभेन म्हायती दिया म्हणून सांगपाक जाय आसलें सरकाराक न्हू. तांकां नेमले आनी तेच्या उपरांत फुडें कितें जालें तें कोणाचेच कोणाक खबर ना. म्हणजे जेन्ना फक्त नियुक्ती जाता, हय नियुक्ती जाता, तेजी कामां कितें आहा तेजेर कोणाचेच लक्ष आसना. लक्ष ना. आनी कशें आसा, हांव म्हणटा की सत्ताधारी चुकता मरे, तुमी विरोधान आसा तुमी मांडा न्हू विशय, तुमी कित्याक मांडिना. कांयच्या फावटी कांय वेळार म्हाका असो अनुभव येता, हांव सगळ्या तरेच्या लोकांक सांगता हे विशय अशे मांडा म्हणून, ते मान्य करता आनी मागीर खंयच्या कडेन कितेंच ना अशी परिस्थिती येयलेली आसा. म्हणजे कशें आसा की तुमकां जेन्ना तुमच्या मातये विशयी तुमच्या आवय विशयी जर सारकेंच प्रेम ना जाल्यार ह्यो अश्यो गजाली घडटा आनी ते घडोवंक जायना जाल्यार तो विशय तितक्याच गंभीरपणान आमी मांडपाक जाय. आतां एक गजाल जाल्यार आमी न्याय प्रणाली आसा पळय सुप्रीम कोर्टाचे आनी ते हे बाजू मांडटा आसतना तेजेर आमी प्रचंड मोठ्या प्रमाणान खर्च केला, इतको पयसो खर्च केला की विचार नाका. पण पयसो खर्च केल्याच्या नंतर तेजें फलीत आमकां मेळोंक जाय अशें प्रत्येकाचें म्हणणें आसा, पण तें फलीत त्या पद्दतीन मेळटलें ते मेळपाक खूब कठीण आसा. कारण आतां लढाई जी आसा ही मुद्द्यांची लढाई आसा. आमी गुद्दे करून कर्नाटका वांगडा खंयच आमची तुलना जावंक शकना, कारण ते राजकीय दृश्ट्या ते 28 तेंचे लोकसभेचे खासदार आसा, त्या शिवाय राज्यसभेचे खासदार आसा, त्या शिवाय प्रचंड मोठे राज्य, येदे व्हडले राज्य की आमचो खंयचो बेळगांव जिल्लो घेतलो किंवा कारवार जिल्लो घेतलो जाल्यार त्याच्या 1/3 सुद्दां आमचो गोवा ना, इतको ल्हान गोवा आसा, लोकसंख्येच्या दृश्टीनूय कमी आसा. अशा वेळार आमी कशें आसा की आमी हे जे विशय आसा, वन्यजीव कायदो जो आसा, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 आसा, मागीर फॉरेस्ट कन्झर्वेशन एक्ट 1980 आसा, मागीर आमच्या कडेन वेगवेगळे कायदे जे आसा हे त्या वेळार येयल्लेले आसा. म्हणजे त्या कायद्यांचो बाबा नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटी कितें सांगता ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास जावपाक जाय. आमच्या कडेन तशे अभ्यास जावन ती मांडणी केल्लेली आमी पळोवपाक मेळना. जेन्ना हांवें सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिलें की बाबा हे उदक जें आसा, जें उदक कर्नाटक व्हरोंक सोदता
आपल्या कळसाच्या माध्यमांतल्यान ते उदक वयता म्हादय अभयारण्यात, आणि म्हादय अभयारण्य हे व्याघ्र क्षेत्र जे आसा हे व्याघ्र क्षेत्रा खातीर पोषक आसा, आणि अशें उदक जर वळोवन आयले जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा हे वन्यजीव आनी मनशांतलो संघर्श वाडोवपाक कारणीभूत ठरतालो. आनी ते जेन्ना सरकारान लक्षांत हाडले तेन्ना कर्नाटक सरकाराक पर्यावरणीय आनी वन्यजीव दृश्टिकोनांतल्यान दाखलो दिवपाची प्रक्रिया केंद्र सरकारान सुरू केल्ली, तिका खंय तरी चाप बसलो. एका साद्या गजालीक लागून चाप बसलो. म्हणजे अशे जर विशय आमी हाडले जाल्यार आमकां तेजो फायदो जाता हे सरकाराक खबर आसा, पूण सरकाराक सगळें कळटा पूण तेंचे मन ह्या बाबतीन वळना, आनी तेका लागून हे विशय जे आसा हे खूब आमचे दुर्बल विशय जायत आसा. आतां एक गोश्ट आसा, आमी बारकायेन पळयता, खऱ्या अर्थान म्हणजे तुमी आसा हे ल्हानपणा पासून म्हादयशी जोडले गेले आसा. खऱ्या अर्थान तुमची आवय म्हादय हें तुमी म्हणजे तुमी मान्य सामकें अशें म्हणून. आनी म्हाका एक सांगात, आतां तुमी सगळो पूर्णपणान पर्यावरणाचेर अभ्यास केल्लो आसा, म्हादयचेर अभ्यास केल्लो आसा, खंयच्यान उगम जाता म्हादयचो, त्याच्या नंतर गोंय कितके प्रमाणान म्हादयचेर अवलंबून आसा, समजा म्हादय ना जाल्यार भवितव्य गोंयचें कितें आसूं, हे सगळ्या गोश्टींचो अभ्यास केल्लो आहा तुमी. अनेक वेळा गोवा गव्हर्मेंटूय तुमच्या कडल्यान सल्लो घेता सगळ्या गोश्टी, पण मुख्य धारेन जे आहा, मुख्य स्त्रोत आसा पळय, जी बाजू मांडूंक जाय थंय तुमचो कितको उपयोग जाता. आतां कशें आसा न्हू, जेन्ना कोण मेळना त्या वेळार सरकार आमच्या मानगुटीक धरता, आमकां सांगता. आतां एक गजाल सांगता की हांव ट्रायब्युनलाच्या विरोधान सातत्यान आसलो. सुरवाती पासून गोवा सरकाराक हात जोडून हांव सांगतालो, तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां गेलो. मागीर वर्तमानपत्रान पत्रां लिहिली मोठमोठी, एक पानभर पत्र म्हणजे वर्तमानपत्रांनी म्हाका खूब मदत केली. तर त्या वेळार हांवें सरकाराक सांगलें की तुमी अजिबात लवादा कडेन वचूं नाका, कित्याक तुमकां तो अनुभव ना आनी तुमी भितर शेणटले म्हणून सांगलेले. पूण तरी आसतना सरकारान तांकां तें अभयारण्य आसा ताका मान्यता दिवपाची नासली, म्हणून ते लवादा कडेन गेले. लवाद आपले केंद्र सरकारान दिता म्हणून सांगले, आनी ते नियुक्त करपाक जवळ जवळ 3 वर्सां घेतली. नियुक्त करूनय मागीर तांकां कार्यालय दिवपाक आनी 3 वर्सां घेतली. अशें करून करून गोंयांक सामकें रडयलेलें आसा. 2014 आनी 2018 ह्या 4 वर्सांच्या कालखंडान हे लवाद बसले, आनी त्या वेळार जितली हियरिंग जाली ती सगळी पळयली, आनी त्या वेळार प्रचंड प्रमाणान म्हायती दिली गेली. आनी मागीर सरकारान कितें केलें की आमची बाजू मांडपा खातीर आमकां सक्षम लोक जाय म्हणून तेंच्यांनी पत्रां बरयलीं. गोवा युनिवर्सिटी आसूं किंवा वेगवेगळे आमच्या गोंयान काम करणारे शास्त्रीय संशोधन करणारे संस्था आसूं किंवा हायड्रोलॉजीचो अभ्यास करपी संस्था आसूं, ह्या सगळ्यां कडेन संपर्क साधलो आनी तुमी विटनेस म्हणून येयात म्हणून सांगले. पूण कोणूच वचोंक ना. शेवटी मागीर सरकारान म्हाका विनंती केली. हांव जो विशय मांडटालो ट्रायब्युनलाचो विरोधान मांडटालो, हांवें सरकाराक सांगलें की हांव विरोधान मांडटा ती बाजू. मागीर तेंच्यांनी विनंती केली की तूं निदान वन्यजीव आनी पर्यावरण आनी ह्यो सगळ्या गजालीच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंयची बाजू जी आसा ही मांडपाक जाय. आनी मागीर तेका लागूनच हांव कसलेंच मानधन न घेता त्या हेचो साक्षीदार म्हणून हांव कोर्टान म्हणजे ट्रायब्युनला समोर उबो रावचें पडलो. म्हणजे अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आयज सुद्दां हांव जरी साक्षीदार किंवा सरकाराच्या हितून म्हणजे आमी जरी नसले तरी हांव सातत्यान वर्तमानपत्राच्या माध्यमांतल्यान किंवा पत्रां लिहून सुद्दां सरकाराक सांगता की ह्यो गजाली करा, आनी तुमी ह्यो जर गजाली केल्यो जाल्यार आमच्या म्हादयचें अस्तित्व जें आसा हें सुरक्षीत रावंक शकता. म्हणजे हांव म्हाका जंय जाता न्हू त्या पद्दतीन हांव ती मदत करपाचो यत्न करता. मदत अशी ना, हांव म्हाजें ती कर्तव्य समजता. आनी कशें आसा की तुमी आतां म्हटलें न्हू, म्हाजी आई जी आसा ही आईन म्हाका जन्म दिलो, पण म्हाका एकंदर म्हाज्या अस्तित्वाची जाणीव जी आसा ही ल्हान आसतना पासूनच न्हंयन करून दिली. 15व्या वर्सा हांव जेन्ना कळस कोण म्हणून आसा थंय जेन्ना बसलेलो, म्हाका पेंवपाक येना जाय, पूण हांव पडलो आनी हांव बुडपाक लागलो. म्हाका मागीर म्हादेव केसरकर ह्या व्यक्तीन वाटयलो आनी मागीर त्याच दिसा हांवें निर्णय घेतलो की हांव पेंवपाक शिकतालो, पेंवंक शिकलो हांव. आनी एकंदर फुडें ह्या न्हंयचें जें अस्तित्व आसा हें उरचें हाच्या खातीर सातत्यान काम करपाची प्रेरणा जी आसा ही म्हाका त्या न्हंयन दिली. आनी त्याच न्हंयेच्या अस्तित्वा खातीर आतां
ही चळवळ चालू आसा. आता एक गोष्ट आसा, म्हादय बचाव अभियान असलें पळय, हय, म्हादय बचाव अभियानचो हे लढो बरोच काळ चालू असलो, पण एक सांगात म्हाका, म्हादय बचाव अभियान आहा पळय ताचें योगदान कितके पर्यंत ह्या हेतून आसा लढ्याक? आता म्हादय बचाव अभियान जे आसा ही आमची निर्मला ताई जी आसा सावंत, ही जेन्ना आमच्या एका बैठकीक 98 येयलेली केरी हांगासर, स्वामी विवेकानंद स्मृती संघ ही जी आमची संस्था आसा, ह्या संस्थेच्या बैठकीन जेन्ना येयलेली त्या वेळार हांवें आनी बाकी सगळ्या आमचे जे सगळे कार्यकर्ते आसले तेंच्यांनी एक मागणी केली की ताईन ह्या म्हादय बचाव अभियानाची जो लढो आसा हेचें नेतृत्व करपाचें म्हणून. आनी मागीर तेन्नाच्यान ताई जी आसा ही लढ्यान सहभागी जाली आनी मागीर ह्या संदर्भातली याचिका जी आसा ही याचिका तेंच्यांनी स्वता खर्च करून ती दाखल केली आनी 2017 सर्वोच्च न्यायालय जे आसा ह्या सर्वोच्च न्यायालयान जो निकाल दिल्लो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा. कित्याक तर फली नरीमन जो आसा कर्नाटकाचो वरिश्ठ वकील आसा तेणी स्पश्ट केलें की आमी सद्या कणकुंबी हांगासर काम जे आसा हे सद्या कसलें काम करिना आनी आमी उदक जे आसा हें वळोवन व्हरूंक ना म्हणून अशें तेंच्यांनी सांगलें. आनी हो एक मोठो नैतीक विजय जो आसा हो आमकां गोंयांक मेळ्ळो आसा आनी तो म्हादय बचाव अभियानाच्या याचिकेक लागून मेळ्ळो आसा. आतां सद्या म्हादयचें जें अस्तित्व आसा हें सुरक्षीत दवरपा खातीर त्या निर्णयाचो जो फायदो जो आसा हो गोंयांक आनी गोंय सरकारूय त्या याचिकेचो उपयोग करूनच फुडें वचपाची वाट जी आसा ही प्रशस्त करीत आसा. म्हणजे म्हादय अभियान जे आसा ह्या म्हादय अभियानान पुराय गोंयान दक्षिण गोवा आसूं किंवा उत्तर गोवा आसूं सगळे कडेन जनजागृती जाताली, लोकांक तो प्रश्न कळटालो, ह्या खातीर प्रयत्न केल्ले आसा. आयजूय वेगवेगळ्या राजकीय पक्षां कडेन म्हणजे ही म्हायती दिवपाचें काम जें आसा हें म्हादय बचाव अभियान करता आनी तेचें फुडारपण जें आसा ह्यो आमच्यो ताई जे आसा निर्मला सावंत करीत आसा. म्हणजे एकूणच ह्या पूर्ण लढ्यान म्हादय बचाव अभियानचो भाग जो आसा पळय आनी वांटो आसा पळय तो खूब व्हडलो आसा. खूब व्हडलो आसा आनी कसलेच सरकारी मानधन न घेता किंवा फंडींग न घेता ही संस्था चलता. म्हणजे स्वताच्या खर्चान हें चलयलें वयता. पण आज एक सांगात, आज म्हणजे स्पश्टपणान एक हे करुया, जे सुप्रीम कोर्टान जो लढाई चल्लेली आहा पळय तो कितको होप आमकां गोंयांक आसा? आता तो होप कसो आसा की होप तसो सांगपाक कठीण आसा. कित्याक सुप्रीम कोर्टान आतां गोंय सरकारान आपणाक उदक जें आसा हें ज्यादा मेळपाक जाय अशें सांगलेलें आसा आनी तेच्या उपरांत मागीर कर्नाटक आनी महाराष्ट्रानूय आपल्यो याचिका दाखल केल्लेल्यो आसा. म्हाका दिसना की सर्वोच्च न्यायालय जो आसा तो मुख्य लवादान दिल्लो निकाल जो आसा तितून कितें तरी बदल करताले अशें. आतां कशें आसा की आमी आणखी कांय दिसांनी हो निर्णय अंतीम निर्णय जातालो आनी अंतीम निर्णय जाल्या उपरांत जे लवादान दिला तेतूनच सगळ्यांक समाधान मानपाची पाळी येतली अशी म्हाका जाल्यार चित्र. म्हणजे जे 24 TMC उदक आसा हय लवादाचे आमकां गोंयांत म्हणजे ते 24 TMC उदक आमकां मेळटलें हो आशावाद. आशावाद कसो आसा तो तें उदक म्हणजे निसर्ग दत्तच आमकां मेळत आसा न्हू. आमकां आनी तेचो वापर आसा हो वेवस्थीत रित्या कसो जातालो आनी गोंय सरकारान आतां जर फुडें आमचें अस्तित्व गोंयचें जर तिगोवपाची तांकां इच्छा आसा जाल्यार आमी दाखोवन दिवपाक जाय की बाबा आमची इकॉलॉजी आसा, फ्रेजायल इकॉलॉजी गोंयची सामकी दुर्बल पर्यावरणीय परिसंस्था, वन्यजीव तेंचें अस्तित्व कशें अवलंबून आसा हें दाखोवन दिवपा खातीर आतां पासूनच गंभीरपणान अभ्यास करचो पडटलो आनी विचार करचो पडटलो. मांडणी करची पडटली. एक गजाल आसा की गोवा गव्हर्मेंटान एक गजाल दाखोवची पडटली की हय म्हादयची गरज आमकां आसा, आमचें पर्यावरण आसा, आमचें जनजीवन आसा, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय ताका लागून आमकां म्हादय अत्यंत गरजेची आसा आनी त्या पद्दतीन सरकारान बाजू थंय मांडची पडटली आनी म्हादयचें उदक आसा पळय तें आसा त्या पद्दतीन आमकां राखून दवरचें पडटलें. आतां आनी एक विशय आसा, कशें आसा गोंयांत एक म्हादय संदर्भात खूब व्हडली चळवळ चालू आसा आनी बऱ्या वर्सां पासून चालू आसा. सरकार आपल्या पद्दतीन जाय तेन्ना म्हणजे जाय त्या पद्दतीचो बॅलन्स सांबाळटा आनी सरकार वयता. पूण गोंयची बाकीची चळवळ आसा पळय लोकांची म्हणजे सोशल एक्टिविस्ट आसूं, पर्यावरणांतले लोक आसूं, जांकां म्हादय बद्दल आस्था आसूं पळय ती चळवळ कशी चालू आसा? आतां कशें आसा की आमचो राजन घाटे म्हणून आसा ते वागाचो विशय घेवन फुडें गेल्लेले आसा
आता ते कित्याक लागून की तांकां दिसता की वाघ जो आसा हो अन्न साखळींतलो म्हत्वाचो प्राणी आसा. त्याच्या अस्तित्व उरलें जंगल उरतालें, जंगल उरलें जाल्यार आमकां उदक मेळटालें. म्हणून ते वेगवेगळ्या व्यासपिठाचेर वयता, गोवाभर फिरता आनी लोकां भितर जागृती करता. मागीर आमची म्हादय बचाव अभियान आसा, तेच्या माध्यमांतल्यानूय चळवळ सुरू आसा. म्हणजे अशे वेगवेगळे आतां बाकीचे वेगवेगळे पक्ष आसा किंवा वेगवेगळे संस्था आसा त्यो म्हादयची जागृती करता. म्हणजे अशा पद्दतीन जर जागृती व्यवस्थितपणान जर जायत जाल्यार तो लोकां पर्यंत विशय पावतालो. आनी हांव तर विनंती करीन की अशा माध्यमांतल्यान, सामाजीक माध्यमांतल्यान तो विशय जर लोकां पर्यंत पावलो जाल्यार लोकांक तेचे गांभीर्य कळटलें. लोकांक आपलें अस्तित्व ह्या न्हंयचेर कशें अवलंबून आसा, हें उदक बाबा वळोवन येयलें जाल्यार कितें जातलें हेची जाणूय जातली. आनी आपूण जें उदक वापरता तेचें आपूण संरक्षण आनी संवर्धन कशें करपाचें ही तांकां देख मेळटली. गोंयांतली जी म्हादय संदर्भातली चळवळ आसा पळय तेची सुप्रीम कोर्टान नोंद आसा खंय तरी? सुप्रीम कोर्टान तशी नोंद ना. तशी नोंद जी आसा ही केवळ म्हादय बचाव अभियानाच्या याचिकेच्या माध्यमांतल्यानूच जाल्लेली आसा. बाकी संस्थांची नोंद सर्वोच्च न्यायालय तशें घेत ना. कारण तो विशय जो आसा न्हू तो पूर्णपणे म्हणजे जर याचिका वेगवेगळ्या लोकांनी दाखल केल्यो, आतां वाघा खातीर सुद्धा याचिका गोवा फावंडेशन ह्या संस्थेन दाखल केल्लेली आसा. येदी मोठी याचिका आसा की ह्या गोवा फावंडेशनचें म्हत्वाचें योगदान आसा. म्हणजे ती तेंची नोंद आसा ह्या सगळ्या गजाली. एकूणच बाकीचे सेक्टर जे आसा पळय, सरकार हो वेगळो भाग, विरोधक हो वेगळो भाग, आनी बाकीचे मदले सेक्टर आसा, पर्यावरणवादी लोक आसात, सोशल एक्टिविस्ट आसा, बाकीची जनता आसा, आस्था असलेले लोक आसा, ह्यांचो हितून वांटो म्हणटा तो खूब व्हडलो आसा. आज एक आमच्यान म्हणूं येता कितें म्हणूं की गोवा गव्हर्मेंटान म्हादय संदर्भात प्रचंड गंभीर रावचें पडटलें. जी बाजू आसा पळय ती त्या भक्कम पद्दतीन मांडची पडटली. कारण ऑलरेडी कर्नाटकान आपली गोष्टी सगळ्यो क्लियर केल्ल्यो आसा आनी ते खूब गंभीर आसा. त्याच बरोबर दुसरी एक गोष्ट आसा की राजकीय दृश्ट्या म्हादयचो खंयच विचार जावंक जायना. राजकीय दृश्ट्या जर विचार जालो जाल्यार ताचो फटको खूब व्हडलो गोंयांक बसतलो आनी ताचे गंभीर परिणाम येता सगळ्या पिढयांक भोगचे पडटले, पर्यावरणाक भोगचे पडटले. आतां हांगा आनी एक विशय आसा, जेन्ना सरकार एक आपल्या पद्दतीन वयता, विरोधी पक्षातले लोक आसा पळय तांची जबाबदारी कितें अशें तुमकां दिसता? विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी, नेत्यांनी हो विशय आसा तो विधानसभेच्या पटलाचेर व्यवस्थितपणान मांडपाक जाय, चर्चा जावपाक जाय. ती चर्चा जायना आनी तेंचे प्रश्न जे आसा हे प्रश्न म्हणजे उत्तर मेळचेच ना अशा पद्दतीचे प्रश्न असतात काय वेळार. आनी ताका लागून मागीर सगळ्योच गजाली ज्यो आसा तेचो गैरसमजूच सगळो निर्माण जाता आनी वितंडवाद जावन तो खंयच्या निष्कर्शा पर्यंत खंयसरूच पावना आनी ते विशय थंयसरूच लोंबकळ्ळ उरता. कदाचित एक दीस तेजे राजकीय भांडवलूय जाता आनी त्या पद्दतीन हो विशय लोंबकळटा. आज आमी एका निष्कर्शा परत पावल्ले आसा कितें म्हणूं की म्हादय ही आमची जिवनदायिनी, म्हादय ही आमची आवय आनी म्हादय ना जाल्यार आमी आमच्या भवितव्याचो विचार करूं शकना. गोंय हें म्हादय शिवाय जगूं शकना ह्या विचारा पर्यंत आमी पावल्ले आसा. तुमी म्हादय संदर्भात खूब मोठो अभ्यास केला, तुमचें आयुश्य पूर्णपणान म्हादय बरोबर गेलां. तुमच्या इतकी बरी वळख म्हादयची कोणाकूच ना. जी आवयची वळख भुरग्याक आसता पळय ती वळख तुमची आनी म्हादयची आसा. तुम्ही आज आमच्या स्टुडिओन आयलेत. गोंयांतल्या लोकांक म्हादय म्हणजे कितें हें सविस्तर पद्दतीन तुमी सांगले. म्हादयचो लढो कशा पद्दतीन फुडें वचोंक जाय हें सांगलें आनी म्हादय आसली जाल्यार गोंय कशें सुजलाम सुफलाम जावं शकता हेंय तुमी सांगलें. तुमी आमच्या स्टुडिओन आयलेत, बऱ्यापैकी आमकां म्हायती दिली किंवा हे लढो कशा पद्दतीन कोर्टानूय फुडें मांडूंक जाय हें तुमी सरकाराक एक सूचना केल्ली आसा. त्या बद्दल आमी तुमकां धन्यवाद म्हणटा. नमस्कार. नमस्कार.